Like, subscribe and get notified. The vendors at Dona Paula Jetty have been doing business for decades. Every time the government comes with some renovation, they attempt to shift them. After the renovation of the jetty, some ridiculous structures were made to house them. Activist Tanoj Advalpalkar demanded that the vendors who are earning their livelihoods by being Swayampurna should be supported by the government. आता हांव सध्या आसा तो दोनापावल जेटीचेर विषय आसा तो पयली पासून दोनापावल जेटीचो ह्या जेटीचेर आमची सगळे जितले आता जमा जाल्ले आसा आमच्यो आवय भयणी मॅक्झिमम आसा ती बायलां जांच्यांनी हांगासर वेवसाय करून आपल्या भुरग्यांक पोसली घरां चलयली तांचें शिक्षण तांकां दिलें तांची लग्नां करून दिली काजरां करून दिवन तांचो संवसार बसयलो. आमी बायलांक रेस्पेद दिणारे सरकार आमी देवीक मानणारे सरकार जाल्यार आज ह्यो सगळे देवी न्हय तांकां मानप ना तांकां तुमी बेवारशी करपाचो प्लान चलयला. आज ही बायलां केन्ना कोणाच्या दारान हात पसरोवना तांच्यांनी केन्ना भीक मागूंक ना म्हणजे स्वता उबी रावन तांच्यांनी आपलें घर चलयलें आनी ह्या गोंयाकूय तांच्यांनी कंट्रिब्युशन दिल्लें आसा. आज ती वेवसाय करून ह्याच जाग्यार करून जाणटी जाली बाबडी आमच्यो आवय भयणी तांकां सरकार हांगासरलो आमदार मोन्सेरात मॅडम मोन्सेरात ती तांकां बेवारशी करपाचो प्रयत्न करता आनी ताका सपोर्ट बाबूश मोन्सेराताचो. हांव तुमकां दोगांयकूय रिक्वेस्ट करता बाबा पांयां पडटा जाय जाल्यार ह्या गरीब लोकांक ते जे धंदो करता पळय त्या धंद्या पासून तांकां वंचीत करूं नाका. प्रत्येक वेळा येता तुमी नवीन प्लॅन कितें तरी काडटा ज्या जाग्यार ती पयलीं पासून वेवसाय करताले त्या जाग्या वयल्यान तांकां काडून तुमी ते स्कुला कडेन घालूंक सोदता. कितें बरें भोगतले तुमी. तेन्नाचो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर बाब ताणें ह्या गरीब लोकांक जागो दिल्लो आसा आनी हायकोर्टान त्या पद्दतीन तांगेलो जागो निश्चित केल्लो आसा कायद्या प्रमाणे. तो तांच्या पासून हिरावून घेवंक तुमी शकना आनी हांव लक्षांत दवरा तशें जर जायत आनी ह्या लोकांक जर परत त्रास करीत जाल्यार आमी आंदोलन करपाक परत तुज्या घरा पर्यंत येतले दारा पर्यंत येतले ह्या जेटी वयल्यान तुज्या घरा पर्यंत आमी पावतले. Watch on Herald TV.